श्राप आणि जन्म म्हणल्यार हो काबरा कुडचड्या वयल्यान वचना. हे कुडचडे आमच्या मुखार केन्ना वचपाक शकना. हे कुडचडकारांनी तकल्यान दवरपा जाय. म्हणटा तो आमचे तकलेर एक श्राप, महाश्राप. कळ्ळें न्ही. आमगे हिंदू धर्मा म्हणटा ब्राह्मण हत्या म्हणटी व्हडली हत्या. हो तेज्याकूय व्हडलो श्राप. हे आमचो कॉम्प्लेक्स आनी हे बेजमेंट आनी हे उदक पळया. हे उदक भरना हो स्विमींग पूल काबारला जो मुखार रे हो काबारला स्विमींग पूल हो आमचो मार्केट कॉम्प्लेक्स. आतां फाल्यां हे कॉलेज जाल्यार हेजो रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेता? काबार घेता. हो मार्केट आमचे कॉम्प्लेक्स हो डेव्हलपमेंट केलो. हेचे उत्तर दिवचें काबरालाच दिवचें आनी हे कॉन्ट्रॅक्टर कोण काम केलें तें दिवचें आमकां. हे फाल्यां पडलें हें पडलें आनी भितर फाल्यां मार्केटाक लोक कोणी आसा जाल्यार हे पडलें जाल्यार हेजो रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता कोण? हे उदक पळयलें कितें म्हणटलें हे न्यू बिल्डींग आमची स्टार्ट पसून जाल्ना आनी ही परिस्थिती आसा कुडचड्यार. आनी हो आमदार आतां डेव्हलपमेंट कुडचिरी म्हणटा यो आतां ह्यो पळय जागे आतां अळमी हांगा काडपाची अळमी हेका मशरूम येयल्या पावसा मशरूम येयल्या यो म्हण काबरा. हें उदक खंयच्यान वचपाचें तेका खबर. आमगे गोंयकार आलो आनी पयसो ह्या काबरालान आनी ह्या गव्हर्मेंटान उदका घातला आनी ही परिस्थिती आतां पळया कितें जाता तें. आता हे जर पळयलें जाल्यार आनी ह्या बिल्डिंगे सेफ्टी सामको व्हडलो इश्यू आसा. सो हेजेर कितें तें आतां काबरालान आमकां उत्तर दिवचें. बाबा हें अशें तो आमगे जिवा बरोबर कित्याक खेळटा तो? बरें बाजार ताणें आपणे मोडून उडयलो. आमगे फूड कोर्टान ते गाणी आसलेले तांकां काडले ते गटरावर बसयले. हो डेव्हलपमेंट जायना जाल्यार सोड तें. तुगे नशिबात तुगे ना तें तुजी लायकी ना. हांगा कुडचडे म्हणटा डेव्हलप करपाचें आनी हें तोंडां आमची उतरां हाडनाका तूं. दर एका टायमार पावस सुरू जावच्या पयलींच हांव सदांच म्हणटालो कुडचड्याक आख्या बुट्टल्या लोकांक पळोवपाक पडटले. आनी हो स्विमींग पूल दर एका टायमार म्हणल्यार स्विमींग पूल म्हूण ह्या दिलेश काबराला ह्या कुडचड्या वयल्या आमदाराक सांगचें हे स्विमींग पूल कुडचडकाराक तो डेव्हलपमेंट म्हणटा. लाखांनी कोट्यांनी आमचे टॅक्स वता आनी हे स्विमींग पूला लागून आमी पयशे मोडला. पयशे कोणाचे? तुजे बापायचे. कोणाचे पयशे? 2 एकर गोंयकारांचे पयशे. हे मातशें ही म्युन्सिपालिटी कशें जाता मरे? हे उदक कितें रे? आनी हो काबराल म्हणटा तो आमगे कुडचडकारा एक श्राप. आनी जन्म म्हणल्यार हो काबरा कुडचड्या वयल्यान वचना. हे कुडचडे आमगे मुखार केन्ना वचपाक शकना. हे कुडचडकारांनी तकल्यान दवरपा जाय. तुमी मूर्ख जावन ताका मत मारनाका आनी ताका परत निवडून हाडनाका. हो काबराल म्हणटा तो आमचे तकलेर एक श्राप, महाश्राप. कळ्ळें न्ही. आमगे हिंदू धर्मा म्हणटा ब्राह्मण हत्या म्हणटी व्हडली हत्या. हो तेज्याकूय व्हडलो श्राप काबराल. हे वाज काबरालाचें एलिगेशन आहा. तुका लागून हो कुठ्यांनी पयसो आमगे उदकाक घातला. आमगे पयसो काबरालान उदकाक घातला.